पुस्तकांनी वाचता जेजू अशें म्हणटा हांव संवसार सुजवाड म्हजो पाटलाव करता तो केदींच काळोखांत सलसना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर आमी देवाक स्तुती करया. ताळयो पेटया. व्हडा थाळ्यान ताळयो पेटया पळया. ते उजवाडाक चलून वचचे देवाक आमी निरंतर स्तुती करया. ताळयो पेटून ताची महिमा आमी गावया. ताळयो पेटून आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्यांतर चलया ताच्या उजवाडा. आयच्या दिसाक सुम्याक आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्यांतर चलया ताच्या उजवाडा. तर काल करचे सल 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 ताच्या उजवाडा. सल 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 ताच्या उजवाडा. सल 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 ताच्या उजवाडा. चलया ताच्या उजवाडा. परतून सल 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 ताच्या उजवाडा. सल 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 ताच्या उजवाडा. सल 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 ताच्या उजवाडा. चलया ताच्या उजवाडा. ताळयो पेटून आयच्या दिसाक सुम्याक आमी आयच्या दिसाक सुम्याक आमी आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. दव्या ताच्या उजवाडा. आयच्या दिसाक कोणी उलयता ताळ्यान दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. दव्या ताच्या उजवाडा. दावन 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 ताच्या उजवाडा. दावन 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 ताच्या उजवाडा. दावन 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 ताच्या उजवाडा. दव्या ताच्या उजवाडा. दावन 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 ताच्या उजवाडा. दावन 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 ताच्या उजवाडा. दावन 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 ताच्या उजवाडा. दव्या ताच्या उजवाडा. ताळयो पेटून आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. तर उडया ताच्या उजवाडा. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. आयच्या दिसाक सुम्याक आमी अर्गां दिव्या. तर उडया ताच्या उजवाडा. उड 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 ताच्या उजवाडा. उड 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 ताच्या उजवाडा. उड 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 ताच्या उजवाडा. उडया ताच्या उजवाडा. उड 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 ताच्या उजवाडा. उड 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 ताच्या उजवाडा. उडया ताच्या उजवाडा. Disu aiso sumiyan kello
संतोष उल्लास तर आम्ही पाव्या दिसो आयसो सोमिया आणि ओढलं ताला संतोष उल्लास ऐका ना पाव्या तर आम्ही पाव्या दिसो आयसो सोमियान केलो संतोष उल्लास तर आम्ही पाव्या दिसो आयसो सोमियान केलो म्हाका वरतो संतो जेजून सुटका दिली म्हाका वरतो संतो जेजून सुटका दिली म्हाका वरतो संतो जेजून सुटका दिली तर गावया हालेलुया जेजून सुटका दिली म्हाका वरतो संतो जेजून आणि वडला जेजून सुटका दिली म्हाका जेजून सुटका दिली आम्ही गावया हालेलुया जेजून सुटका दिली परतून एक पटी म्हाका वरतो संतो जेजून सुटका दिली म्हाका वरतो संतो जेजून सुटका दिली आम्ही गावया हालेलुया जेजून सुटका दिली केलो वरतो देवांसो Anspurwe naman kerta serga संसार करता केदवोर्थ देवांसो Anspurwe naman kerta serga संसार करता केदवोर्थ देवांसो Amshatvirba केदवोर्थ देवांसो आणि वडलं खाल्या आणि वडल्या देवांसो आम्ही गावया हालेलुया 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 निरंतर देवाची स्तुती करूया वडा थाळ्यान ताचे नाव आम्ही घासोवया हालेलुया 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 आम्ही गावया हालेलुया आमची थाळी उभा आम्ही हात आमच्या काळजाचे धोर्या पवित्र आत्म्याक आमच्या मध्ये आम्ही आपोवया जेजू म्हणटा हांव तुमकां एक मजतदार धाडटलो आनी तो तुमचे सवय सदांच रावतलो ह्या मजतदाराक आमी आपोवया
या मजतदाराची कुमूक आमी मागया आमच्या कुटुंबा जिवितान आमच्या काजारी जिवितान मोगाच्यान उडासुरा पवित्रत्व नासतना आमी कितेंच करूंक आसा ती पवित्रत्व एकल्यांक आमच्या जिणेंत आमकां जाय आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये सगळं सांगाता आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये पवित्रत्म्याक आमी लालविया आशेवया पवित्रत्म्या देवून तुये आत्म्या देवाच्या पवित्रत्म्या ये तूं मुझे दे तुझे फळांनी म्हाका भर म्हजे ते राग आसा तो खाणोडी तुज्या मोगान भर पवित्रत्म्याच्या फळां खातीर आमी मागया म्हजे ते सुसणेकाय उणी आसा पवित्रत्म्या तुजी सुसणेकाय म्हाका भर दयाळाये खातीर मागया बरेपणा खातीर मागया विश्वासीपणा खातीर मागया आमच्या कुटुंबा जिवितान विश्वासपण उणें आसा जाल्यार आमी मागया ह्या वेळार पवित्रत्म्या तूं ये विश्वासपणाचे देणे तूं दी त्या फळांनी म्हाका भर सगळं सांगता आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये आत्म्या आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये आत्म्या दैवीक देवून तुये आत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये काळीज मुझे तयार आसा मन हे मुझे तयार आसा काळजाचे दार उक्ते आसा येण्याक तुझ्या राखून आसा काळीज तयार आसा तयार मोने मुझे तयार आसा काळजाचे दार काळजाचे उक्ते आसा उक्ते येण्याक तुझ्या येण्याक राखून आसा आत्म्या आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवून तुये आत्म्या
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आयच्या दिसा देवाक आमी अर्घा दिवया, कित्याक तो बरो, काकूळदार आनी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसा. आयचो विशय अशें जावन आसा की एक मोठें देवाचें उतार आमी घेवया. साम 108 वर्स 13 किर्तनांत 108 वळी 13 आमकां म्हणटा की देवा सवे आमी जैस जोडटले हांव, देवा सवे आमी जैस जोडटले हांव. आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळाव मस्तितलो, कित्याक देवा सवे आमी जैत जोडटले हांव. आमच्या दुस्मानाक तो पांयाच्या मुळांत घालून मस्तितलो. परतून रोमाकाराच्या पत्रांत 28 वळी आमकां प्रत्येक तरान 30 आनी 1 म्हणटा की जरा देव आमच्या सवे आसा तर कोण आमच्या विरोध रावूंक शकता. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा तर कोण आमच्या विरोध रावूंक शकता. परतो रोमन चॅप्टर 8 वर्स 35 म्हणटा की कोण आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करूंक शकता, कोण आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करूंक शकता. आज आमी देवाच्या मोगातान मेकळे जावंक नसो. आज देवा थंय एक जावन आसले वयस जाल्यार जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 म्हणटा की आज देवा थंय एक जावन आसले वयस जाल्यार येतेश्ट फळ आमी दिवें. जर ताचे उतार आमच्या भितर आसा तर आज आमच्या भितर जिरेत आसा जाल्ले वयस जाल्यार आमी येतेश्ट फळ दिवंक शकतले. आजचो विशय अशें जावन आसा की उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 2 आमकां म्हणटा. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 म्हणटा अब्राहमाक देव म्हणटा की हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपसयतलो, तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपसयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. हर एक दिसा देवाचो आशिर्वाद आमकां गरजेचो, देवाचो आशिर्वाद. हांगा बोवापूर बेन अब्राहमाक देव म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपसयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते आनी वर्ते करतलो, कित्याक तूं जातलो एक आशिर्वादीत, तूं जातलो एक आशिर्वादीत. त्या जोशुवाक देव म्हणटा, जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3 म्हणटा जोशुआ तूं भियेनाका, अब्राहमा सांगत आसलो देव, मोइशे सांगत आसलो देव, सेम देव हांव तुज्या सांगत आसा. सेम देव खंयच्या भुंयचेर तूं पांय दवरताय ती भुंय तुज्या आशिर्वादी जाल्ली जातली. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 म्हणटा की तुजे विरुद्ध कोणच उबे रावचो ना. परतून म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 तूं खंय वच थंय हांव तुज्या सांगाता येतालोच आनी तुज्या सगळ्या रावतलो देव जावन आसा. आयसाया चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की हे जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तसो तुजो देव एवरी डे हर एक वेळार हर एक घडी तुका बुजयतलो तुजो देव जावन आसा. तुजो देव तुजो बुजयतलो जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देव अब्राहमाक म्हणटा, भोव आपुरबायर म्हणटा की पळया हांव तुज्या तावन एक व्हड पर्जा उपसयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वादीत, तूं जातलो एक आशिर्वादीत. म्हणा एकडी तूं जातलो एक आशिर्वादीत. आज तुज्या घरांत तूं जावंक जाय एक आशिर्वादीत. तूं जावं फ्रॉम घोव जावं फ्रॉम बायल आज भुरगीं तुमी जावंक जाय तुमच्या घरांत एक आशिर्वादीत जाल्ली, कित्याक तुमच्या द्वारे आशिर्वादा तुज्या कुटुंबाच्या सांद्या मध्ये वाळोवन येवंक जाय, वाळोवन येवंक जाय. आज परतून आमकां म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 12 to 15 आपुरबायर म्हणटा की तूं म्हजो मोग करतले आनी तूं एक आशिर्वादांनी भरलेलो व्यक्ती जातलो. द्वितीय नियमांत 22 आमकां 7 आपुरबायर म्हणटा म्हज्या मोगाचे न्हू तूं जातलो एक आशिर्वादांनी भरलेलो आनी बेसांवांनी भरलेलो, कुरपेन भरलेलो, कित्याक आशिर्वादा तुजे तावन सगळ्या घरा बेशेर वाळोवन येता. त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आशिर्वादा जोड घेतली जावंक जाय, आशिर्वादांनी बेसांवां अनुभव करून घेतली जावंक जाय. एकडे वाचया आमी द्वितीय नियमांत 22:7 वळी 1:12 तावन एकडे पळया. तुमी हे आदेश आयकून हे सत्र्यान पाळशात जाल्यार सर्वेस्प तुजो देव आपणे तुज्या पुर्वजांक बसयल्ल्या प्रमाणे आपलो सल्लो सांबाळतलो आनी तुका आपलो थीर मोग दाखयतलो. वळी 13 तो तुजो मोग करतलो, तुजेर आशिर्वाद घालतलो, तो तुजो मोग करतलो आनी तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. परतून आशिर्वाद तो तुजो मोग करतलो, तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुजी संख्या वाडयतलो.
ताणे तुझ्या पूर्वजांक आपूण दितालो म्हूण सपूत घेवन बसयल्ल्या त्या देशांत तो तुझ्या संततीचेर आनी तुझ्या शेताचेर पिकाचेर आनी तुझ्या धान्याचेर तुझ्या दाकासोराचेर तुझ्या तेलाचेर तुझ्या गोरवां वस्त्राचेर तुझ्या शेळयेचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर गोरवां वस्त्रां बँक बॅलन्स तुवें आज खंयचो बिजनेस हात घाले ह्या सगळ्या वस्तूचेर देव आपलो आशिर्वाद घालतलो. मागीर म्हणटा की तूं हेर सर लोकांचेर चड आशिर्वादीत जातलोय. तुमच्या मदीं कोणूच दादलो वा स्त्री भुरग्यां विणे आसचिनात. तुमच्या घरांत कोणूच वांजडी उरचिनात. जण एकल्याची देव आशिर्वादीत करतलो. आज परतून म्हणटा पळय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 12 वर्स 20 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 and 13 म्हणटा की सर्वेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर देव आपलो आशिर्वाद घालतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जावं फुरो सकाळी जावन सांज म्हणशेर आज वावर करता. साम चॅप्टर 127 वर्ड्स आमकां 2 and 3 म्हणटा की त्या सुवातेर सकाळी फुडें तूं उठ्ठे आनी काम करूंक येताय. सांजेर पुरासाण जावन तूं घरा येते जाल्यार देव आपल्या भुरग्यांक हे सगळे निदेन दितालो. तुजो वावर व्यर्थ जावन आसा म्हळ्यार तुजो वावर करते ओन्ली धांवतय सकाळी तो रात मातशें काम करताय. ते देवाची कृपा देवाचो आशिर्वाद त्या वावराचेर आसूंक जाय. त्यो जिवितांत देवाचो आशिर्वाद आसूंक जाय. तुज्या जिवितांत देवाची बेसांव आसूंक जाय. देवाची बेसांव आसा जाल्यार तुवें देवा सांगता बसूंक जाय. देवाले उलोवंक जाय. देवाले बसाबस करूंक जाय. त्या ते आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 18 म्हणटा की ये आनी बस आमी उलोवया. आमी बसाबस करया. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव एक आपुरबायेचे एक टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. एक दुबळे फॅमिली दुबळे कुटांब तांचे कडेन कांयच ना. घरान विडियो बांदतात ती सुमार 1 वर्स 3 म्हयने जाले ताणें दिल्ली टेस्टिमनी. तांकां अशे दोगूच जाण तरणाटे हे बिडियो बांदून हे बायल बिडियो बांदता गोकुली कामां वेतालो. अशेंच हर एक दीस सांजेर आमोरीचे 8 तावन या 9 1 घंटो तांच्या घरा मागणे रजार आसाच. कित्याक म्हळ्यार दुबळे कुटांब भक्तीपणाचे कुटांब आत्मीक ग्रेस कॅन भरले कुटांब. म्हज्या मोगाचे न्हू एकच तांचे मागणे देवा हे ल्हानशा आमी घरांत आसा हांव बिडियो बांदता म्हजो गोकुली कामां वयता तोल्या कश्ट जिवीत आमी जियेता. देवा आमकां एक वाट उक्ते कर. आमकां तूं आशिर्वादीत कर. हर एक दिसा ह्या कुटुंबांनी मागच्या सगळे मागणे जावंक न्ही सोम्या आमच्या जणे आमच्या कुटुंबाच्या दिसांनी आशिर्वादीत कर. आमची वाट उक्ती कर. आमकां वाट दाखय. आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. सगळे मागणे जावंक न्ही ह्या भुरग्याचे तकल्या आवय बापायन हात दवरचे आनी मागचे सोम्या आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. एज्युकेशन मुक्त जालें आनी सदांच आमच्या मागणी आयकून आसा ती एज्युकेशन मुदोवंक आनी 1.5 म्हयने भुरगे घरांत बसले खंय काम ना. एक दीस आमरी जावंक न्ही सगळ्यांनी दिमी घाल मागूंक लागले सोम्या ह्या आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. आज तुवें आशिर्वादीत केल्ले वयस जाला त्याच अब्रामाची आशिर्वादां अब्राम दिली आशिर्वादां इसाका दिली आशिर्वादां जाकोबा दिली आशिर्वादां आज ह्या भुरग्यांचेर घाल्ली वयस जाला. आमचे भुरगे उदारगते पावताले. आज तुवें आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद करूंकच जाय. कित्याक म्हळ्यार सदां न्हीद आमी तुका उलो मारत्या साव. जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की आज प्रत्येक उलो मारतला की दीस तो सोडचे ना गुप्ती दिरवी तो तुका कळीत करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू मागता आनी भुरग्यांनी भावार्थान मागूंक सुरू केलें. 3 ते 4 मागण्यान भाग घेताली. आराधनाचेर दिमीगान हात वयर बारून अनेक घंटो एक्स्ट्रा दनपाराचे मागणे सांजेचे अनेक घंटे कंटिन्यू तेणी मागूंक सुरू केलें. कोणेय एका व्यक्तीन अन्योन व्यक्ती एकलो अनबावडती व्यक्ती एका भुरग्याक फोन करून म्हणा लागलो की पळय आज दुबयत बरें काम आसा हांगा ये हांव तुका विजिटींग विजा धाडटा आनी पयशे सगळे हांव खर्च करता तूं कांयच भियेनाका तूं ये आनी हांगा काम कर. म्हज्या मोगाचें न्हू तांकां एक अजाप म्हणल्यार बरी अन्योन व्यक्ती खंय जस्ट मेळ्ळो व्यक्ती केदाळे एक फोन नंबर दिलो. देव आपल्या दुतांक हर एकल्या जिवितांत प्रोवायड करता.
म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितांत आशिर्वाद मेळाची जाल्यार कोणायत बरी देव आमकां प्रोवायड करता आमकां कळ्ळें आसल्या बरी आनी भुरगो सगळें ते पासपोर्ट पुरो रेडी केलो आनी विजा ताणें धाडले म्हज्या मोगाचे आनी भायर दुबयच्या गांवांत गेलो आनी नो गांव त्या कांयच कळीत ना जाल्यार ताणें इतलेंच म्हणटा की तेंची टेस्टिमनी अशी आसली की देवान आमकां वाट दाखयली देवान आमकां वाट दाखयली देवान आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वादीत केलो तो गेलो ताच्या भावाक पयलें ताणें आज दोगांय जाणां भाव बऱ्या कामार त्या सुवातेर आज बऱ्या वावरार त्या सुवातेर काम करना आसा हांव लास्ट दुबय गेल्या वेळार ताणें दिल्ले टेस्टिमनी ब्रदर हर एका दिसा 3 ते 4 मागणें आयकून आसा आज आमी दुबय आयला जाल्यार राती बसून बरें करून मागणें आयकून आमचे पर्सनल मागणें कर मागीर न्हिदूंक वता कित्याक आमी चिंतिनातली सॅलरी देवान आमकां दिली 1 लाखा वयर आमकां सॅलरी आसा हांव आनी म्हजो भाव दोगूय जाणां ह्या गांवांत बरें काम करना आसा आमचो एम्प्लॉयर बॉस बरो आसा आपूण तो एक मागण्याचो व्यक्ती तो एक क्रिस्ती भाव आमकां आपुरबायन पळयता आसा आमचे कश्ट देवान परिहार केले समाधान आमच्या जिवितांत देवान आमकां दिला देवान आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वादा घाली कित्याक म्हळ्यार जे कितें आमचे जिवीत उणेपण आसले कश्ट आसले अस्कत आसले सगळे देवान काडले ब्रदर म्हज्या मम्मी डॅडीच्या तोंडाचेर हांसो आसा आमी व्हिडिओ गेमांची कामां बंद करिल्ले तांचे तोंड आज आमच्या आवय बापायक आमी दोगूय जाण बाबा आपूण भयण पळोवन आसा मोगाचे न्हू आज आशिर्वादा आमच्या जिवितांत गरज आशिर्वादाच्या बदला आमी खरगां मागून घेवची न्ही त्या खातीर बरें खरा साम 119 वर्स 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें ते हर एकल्या मनशा कुळाच्या जिवितांत करता त्या खातीर आज हांवें बरें करया बऱ्या देवा सांगात रावया आनी बरें करूंक ट्राय करया जितलें तूं बरें करते तितली बेसांवां तुज्या जिवितांत देंवून येता हर एक दिसा बरें करच्यान आमचो हात मुखार वचून दी आमी पाड करच्या न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फावटी आमच्या जिवितांत बरें करच्या बदला आमी पाड करता बरें जावच्या बदला आमी तुटयता कोणी एकलो व्यक्ती वयर वता सवण सकयल घालता आमी कितल्या फावटी अन्याय करता आमी म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळी देवसराची सकस जावन आसा त्या खातीर देवाचे उतर आज डिट्रॉनॉमी 28 वर्स 12 आनी 13 परतून वाचता ऐका सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो भरपूर दिव्यांनी भरलेले आज ते दिव्य कोण चोरून व्हरता भिवची गरज ना आज ते आसपदी कोण लुटून व्हरता म्हणून पळोवची गरज ना कित्याक हांगा देवाचे उतर म्हणटा की सर्वेस भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो तुज्या भुंयक फावते वेळा पावस धाडटलो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर देव आशिर्वादीत करतलो तुजी हाता घेतली कामां आज ठक्क जाला जावं फुरो आजुनूय त्याच 18,000 पागांत असे जावं फुरो त्याच 18,000 सांबाळांत असे जावं फुरो आज म्हज्या मोगाचे न्हू भुरगीं आसा कितल्या फुडें आमी कश्ट जावं फुरो आमची भुरगीं आज वाट चुकोवन वेते आसा जावं फुरो आज तुवें हाता घाल्ली कामां स्टक जाला जावं फुरो आज प्राय जाते आसा तुज्याले कांयच ना ना काजार ना घर ना पयशे ना कांयच ना सगळे लॉस स्टक जावन गेला आज उतार म्हणटा देवाचे आपुरबाय म्हणटा तुवें हाता घाल्ले सर कामाचेर देव आपलो आशिर्वाद घालतलो जर तुवें हाता घाल्ल्या कामाचेर देवान आपली आशिर्वाद देंवयची जाल्यार तुजी नदर तुज्या देवाचेर आसूंक जाय तुजी बोब तुज्या देवाच्या कानाक पडोवंक जाय तुजे काळीज तुज्या देवाचे उक्ते करूंक जाय आनी ताची कृपा तुवें जोड घेवंक जाय हर एक दिसा हान्ना बरी आमची काळजां ते देवाचे उक्ते करूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू तेन्ना प्रत्येक तर आमकां जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 12 आनी 13 म्हणटा की इसाकान ज्या प्रदेशान बी ओंपली त्याच प्रदेशान 100 वांट्यांनी तो लुवंक सुरू जालो इसाकान ज्या प्रदेशान बी ओंपली त्याच प्रदेशान 100 वांट्यांनी ताणें लुवंक सुरू केलें मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत लुवला मात्र ओंपला मात्र लुवल्लें उणें आसा जावं फुरो तुजे बिजनेस तुवें ओंपलाय लुवल्लें उणें आसा तुवें जायत्यो जोडले आज लुवल्लें उणें जालां कित्याक तुवें बँकांत दितलें ना सगळें खंय गेलां कळीत ना येता मायक जावन गेल्ल्या बरी आसा तुवें जिवितांत ती म्हज्या मोगाचे न्हू जायती समस्या अशेंच जाला आज त्या देवाचेर नदर लाय उलो मारत्या सोम्या हर एक घडी उलो मारत्या सोम्या जायते ओंपला लुवंक जायना कित्याक कांयच ना सगळें पोल आसा टोळ्ळ आसा कांयच ना आमच्या जिवितांत ओंपला जायते ओंपला लुवल्ले थोडेच जावन आसा ओंपले 100% जाला लुवल्ले 20% मात्र आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मागूंक जाय
सुम्या आज वंपले चड आसा लुवंक कांयच ना म्हज्या लागीं लुवंक कांयच ना आज तो लुवंक दितालो कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 39 म्हणटा की देवान कोणाची इसाक इतली आशिर्वादा घाली की हर एका वेळा आशिर्वादा त्या जिवितान देवून येतली इसाकान खंय बांय इसाकाच्या कामाच्यानी खंय बांय कोंडली ते झरीचें उदक येवंक सुरू जालें झरीचें उदक दुस्मानान येवन ती बांय हडप केली जाल्यार अनेक बांय कोंडली थंय झरीचें उदक येवंक सुरू जालें जर म्हज्या मोगाचे न्हू देव तुमच्या पक्षान आसा आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 17 म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेलेली खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जावची ना इसाकाच्या जिवितांत ती कितले बांयो ताणें भितर घालून घेतला रे इसाक खंय बांय खणटालो ते झरीचें उदक वाळून येतलें मोगाचे न्हू आज आमी कितेंय करीत जाल्यार देवाची आशिर्वादां आमच्या जिवितांत देवून येवंक जाय त्या खातीर आमी खंय खणला बांय ते झरीचें उदक येयचें जाल्यार देव तुज्या सांगात आसूंक जाय ते तुवें तुज्या देवा सांगात एक जावन आसलें वय जाल्यार खंय तूं पांय दवर ती बूय आशिर्वादीत जातली जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3 त्या खातीर इसाकार बांय खणली ते झरीचें उदक येलें तुवें जिवितांत आज जावं फर खंयचो बिजनेस घालूंक वयताय जावं फर भायर वचूंक आसचें जावं फर बरे कंपनींत तूं काम करूं आसचें आज देवाचो आशिर्वाद जोडच्या खातीर देवा सांगात एक जावं राव तोच सर्गीचो बाप तुका वर्त्या कुरपेन वर्त्या सक्तेन वर्त्या पदवेन भरतलो तुवें हाताक घाल्ले हर एक कामां जावं फुरो आज तुवें कुटुंबाक उण्या पोवन आसा आज जावं कोर्टान केस आसा आयज दीस कसो वर्सो म्हण तूं कळीत ना लॉन कशें फारीक करचें म्हूण कळीत ना रिणांत कशें भायर येवचें म्हूण कळीत ना आज वायट संवयेंत कशें भायर येवचें म्हूण कळीत ना हे सगळ्याक तोच जेजू एक वाट जावन आसा त्या खातीर उतार म्हणटा की जेजू जो आसा वाट सत आनी जिवीत जावन आसा परतून आमकां पळया बापूरबान म्हणटा की लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9 and 10 म्हणटा की हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो आनी आशिर्वादांनी आज हांव तुमकां भरतलो परतून म्हणटा साम 115 वर्स 13 म्हणटा की सर्वेस्पर भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर देव आशिर्वाद घालतलो आज आशिर्वादेर माग्या प्रत्येक तरां माग्या आमची काळजां मनां सुम्याक दिवया सुम्या तुज्या वाटेन म्हाका चलय सुम्या आज झरीचें उदक म्हाका दी की जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 म्हणटा की साताचो पवित्र आत्मो तुजे देवून आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण साताक व्हरून पावयतलो परतून म्हणटा की आमकां जो आमकां जॉन चॅप्टर 7 वर्स 35 म्हणटा की आज परबेची निमाणे दिसा जेजू वडा ताळा म्हणालो कोणीय जो कोण तान येता तो म्हजेशी येवं दी तान येता तो म्हजेशी येवं दी हांव तांकां झरीचें उदक दितलो समारिया स्त्रियेक झरीचें उदक दिलो तोच जेजू आज आमकां झरींतलें उदक दिवं दी आनी आमची तान भूक तोच जेजू आमकां थांबोवन दी आमेन Hallelujah, hallelujah.
देवा सर्गातावन देवोन आयल्या देवा तू आयलाय उड्याच्या रूपा सर्गातावन देवोन आयल्या देवा तू आयलाय उड्याच्या रूपा तुका वरदान करता भक्तीपणी तुझे मोखार येता तुका वरदान करता भक्तीपणी तुझे मोखार येता आराधना देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता आराधना देवा आत्म्या आराधना त्रिएक देवा आराधना देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता आराधना पवित्रात्म्या आराधना त्रिएक देवा आराधना देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता आराधना पवित्रात्म्या आराधना त्रिएक देवा हालेलू हालेलुया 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 सगळे म्हज्या संगता मेळात आनी देवाची स्तुती करात जेसू आमचे मुखार आसा जेसू आमचे सोवे आसा हे पवित्र उंड्या रुपांत तो आमचे लागीं आयला हे बाग ताणें आमकां दिलां ताचे मुखार मागणी करूंक म्हणटच जेसूची खुशी जाले आमचे जिवीत आमचे घराणे बेसावनी भरूंक मोगाळ भावनांनी भेंडो ह्या वेळार ताका आमी काळजांत हांव अर्गां दिवया हालेलुया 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 जेसू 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 भाव भयणानो ह्या वेळार आमचे मुखार आसा आमचो जेसू आमचे दोळे उक्ते कर ताकाच आमी पळोवया
ह्या जाग्यार उंड्या रुपार तो आसा आनी तूं आसाय ताच्या हाजीरपणांत. उक्तेकत तुजे दोळे पळय ताका. घडी तुका ताचे लागीं येवंक जावंक ना, त्या देखून तो तुजे लागीं आयला. ताचे हाजीरपण अनुभव करून ताचे हाजीरपण एक व्हड बेसांव तुका आनी तुज्या कुटुंबाक म्हूण समजून काळजांतावन ताका आर्गां दी. काळजांतावन सांग जेसूक, हे वर्तें भाग तुवें म्हाका दिल्लें आसा आनी त्या देखून धन्या म्हज्या देवा तुका आर्गां, तुका दिनवास, तुका वागकणी. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता, सामुएलाचो पुस्तक 2 वर्सो 9 वळींतावन सोल्याचे आर्क दाविदाच्या ताब्यांत येतोस. ती आपल्या घरा आपल्या राजधानींत व्हरूंक तयार ना जालो दावीद, आनी खंय तरी ती सांडून वचूंक ताणें निर्धार घेतलो. कित्याक आर्क पेट आपल्या ताब्यांत आसचें केदें व्हडलें आशिर्वाद म्हूण तो वळखनातलो. गात म्हणल्या जाग्यार ओबेद एदोम म्हणल्या मनशाच्या घरा ती आर्क पेट सांडूंक ताका एक स्वात मेळ्ळी आनी थंयसर ती आर्क पेट सांडून तो आपल्या घरा गेलो. 3 म्हयने पाशार जाले आनी कोणे तरी येवन दाविदाक सांगलें, आर्क पेट कोणाच्या घरांत तूं सोडून आयलाय, त्याच आर्क पेटीक लागून त्या मनशाचेर म्हणजे ओबेद एदोमाचेर, ताच्या घराण्याचेर आनी ताच्या घरांत असल्या सर्व वस्तूंचेर म्हणजे ताच्या कुटुंबाच्या सर सान्याचेर देवाचो आशिर्वाद देवून आयला. देवाचे सुबामपण आयला. हे आयकून आर्क पेटी उद्देशी ह्या मनशाचे घराणे आशिर्वादीत जालें तें समजून दावीद आतां येता. परत ओबेद एदोमाच्या घरा आनी व्हडा दबाज्यान तो ती आपल्या घरा व्हरता. आर्क पेटेंत कितें आसलें? मन्ना, पालेले अरुणाचे बेत आनी कराराचे फातरी, देवाचे उतार, देवाचे हाजीरपण, देवाची मोहिमा. आर्क पेट जावन आसा आशिर्वादाची खुणा, येवच्या सोडवणेची खुणा. आयच्या दिसा जीव उंडो सर्गीसो आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या घरांत अरदान आमी करया आनी आमचे म्हणलें सगळें ताच्या हातान घालया. मागया जेजू लागीं ह्या पवित्र उंड्या रुपार आज तो आयलाय म्हज्या दोळ्या मुखार. हे समया म्हज्या घरांत राव, समया म्हज्या घरांत राव, समया म्हज्या कुटुंबांत आशिर्वादीत कर धन्या हे म्हजे घराणे. उक्ते कर तुझे दोळे आनी पळयची सुख.
आनी हे जे दिसा तुज्या घरांत तुज्या कुटुंबांत जे कितें सडूणे जालां ते सगळे ताका भेटय. उक्ते कर तुझें काळीस आनी तुजें मौन. उलय तुज्या इश्टा लागीं, तुज्या जिसू लागीं. कोण आज तुज्या घरांत तुका भेट दिवंक आयला सांग ताका, सुम्या पळय म्हजी परिस्थिती, कितें करचें म्हाका कांय कळना. ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत भायर सरूंक म्हाका वाट मेळना. म्हज्या घरांत कोण पिडेस्त आसा. वैजाक वखदाक म्हजे लागीं नात पयशे. कितें करूं धन्या. कोणाशी वचूं सोम्या. तूंच एकलो आसाय. कोणा लागीं म्हाका येवंक जाता. कोण म्हाका निराश करचो ना. आनी त्या देखून आज हांव तुज्या लागीं येता धन्या. म्हज्याच कुशीची वाट हांवें धरली. निर्फळ जालो हांव म्हज्या जिवितांत. आज म्हाका जाय धन्या दिवंक म्हजो हात तुज्या हातांत आनी मागोंक तुजे लागीं धन्या तुजे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर. तुजे वाटो म्हाका उक्ते कर. घालता धन्या म्हजो हात तुज्या हातांत. दर धन्या म्हजो हात घट. हांव जाणा सोम्या हांवें तुजो हात धरलो जाल्यार सोडीन. पूण तूं म्हजो हात धरताय तेन्ना धन्या तूं केदींच सोडिनाय. दिता धन्या म्हजो हात तुज्या हातांत. चलय म्हाका धन्या तुज्या वाटेन. तुज्या हातान म्हजो हात जेजू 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 घालता हांव. तुका तेंकून विश्वासान जेजू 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 धरता वाट. तुज्या हातान म्हजो हात जेजू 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 घालता हांव. तुका तेंकून विश्वासान जेजू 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 धरता वाट. उडास काडटा धन्या. ती उतरां तुवें म्हणली जाकेवाक. आज ह्या घराक तारण आयला. जाकेवाच्या घराण्याक तारण आयलें तेन्ना जेन्ना तो एकलोच तुजेशी आयलो धन्या. जेन्ना ताणें एकल्यानच आपली पातकी वाट सोडून पातकी आशा सोडून आपणाचे आसा ते सगळे त्याग करून तो तुजे लागीं आयलो. ते कशें धन्या. आज म्हजें कुटाम हांव पळयता तेन्ना म्हाका खंत जाता. वय हांव मागता. सदांच हांव तुजे लागीं येवन मागता. पूण म्हजे घरची पळय सोम्या आपल्याच कुशीची आपलीच वाट धरतात. तर तांची बाचावी कशी जातली धन्या. उक्ते का तुजे दोळे आनी पळय तुज्या जिसूक. माग जिजू लागीं जाकेवान केला तेंच करूंक म्हाका कृपा दी. आनी जाकेवान केलें तें कितें जिसूक पळोवचे खातीर. लोक कितें म्हणत. लोक आपली फकाणां करतीत. लोक आपणाक हांसतलो हें सगळें चिंतीन आसतना एका रुमडेच्या झाडाचेर चडोवन बसता. आनी जेजू कोण त्या वाटेन पाशात जावन वेतालो ताका पळयता.
आणि जेजू ताका म्हणटा जाकेव सकला देऊन ये. जेजू त्या वाटेन सोलोन वेतालो तो अकस्मात जाकेवाक ताणें कशें पळयलें. पवित्र उतार आमकां सांगता, कीर्तनकार आमकां ही खबर दिता की देव सरकारतावन वडो घालून पळयता. कोण एकलो तरी ताका स्वता जाल्यार देवाची दिश्ट त्या मनशाचेर बसलेली आसा. कित्याक सोडलो जाकेव त्या रुमडेच्या झाडाचेर जेजूक पळोवंक नाय? त्या वेळार ताचें काळीज मोन कितें आत्रेकतालें? एकच एक आशा, जेजूक हांवें पळयचें. ताचें मोन इतलें जेजूक पळोवच्याचेर आसलें की कोण आपणाक कितें म्हणत, कोण आपणाक हांसात, तें कांयच ताका पडलें ना. लोक गडे तें थंयसर उलयतालो पूण ती उतरां ताका आयकूंक नात. सगळ्या तुज्या काळजांत तूं म्हाका सोदशी जाल्यार हांव तुका मेळटलो म्हणला जेजून. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, ह्या वेळार तुका आसा ते कश्ट, दूख, बेजाराय ते सगळें चिंतच्या बदलाक दवर तुजें मोन संपूर्ण खंय जेजूचेर. जेजून जाकेवाक पळयलें, थंयच तो रावलो, फुडें वचूंक ना. ताका उलो मारून म्हळें, जाकेव देव सकला, म्हाका तुज्या घरांत येयचें, तुज्या सांगाता जिवीचें. एकच एक उडी मारून जाकेव देवलो सकला. लोकांची गुणगुणे सुरू जाली. लोक उलोवंक लागलो, अरे अरे हें कितें आतां? जेजू पातक्यागेर जेवणाक वेता. आनी त्या वेळार जाकेव म्हणालो, आतांच्या आतां म्हज्या ग्रेस्कायेचो अर्द वांटो हांव गरिबांक दिता आनी कोणाक हांवें फसयलां जाल्यार 4 वांट्यांनी हांव फारीक करता. आनी तेन्ना जेजून ताका म्हळें, आज ह्या घराक तारण आयला. तरी हांगासर आमकां कितें समजता म्हज्या भाव भयणी? जाकेव जावन आसलो त्या घरचो येजमान. ताणें तें घर चलयचें. कोणाक ताणें फसयलां, ताणें 4 वांट्यांनी फारीक करचें जाल्यार अर्दो दुडू तासो ताणें गरिबांक दिलो जाल्यार ताका उरलें कितें? कांय ना. तर आतां ताणें आपलें घर चलोवचें कशें? असली करणी करून ताणें सगळें आपलें घर देवाच्या हातान घालें. आनी देवाच्या हातान घाल्लें तें सगळें बऱ्याक बदलता म्हज्या भाव भयणी. आनी ह्या वेळार भेटोवन दी तुजें कुटुंब, तुज्या कुटुंबाचे सांदे, तुजे घरची एक ती परिस्थिती, तुजी पिडा, तुजे खासगी गरजो, तुज्या कुटुंबाची गरजो, सगळें जें कितें तुका तुज्या कुटुंबा विशयेंत बरें दिसना, रडयता, खंतीन घालता. आनी सांग जेजूक, सगळें तुज्या हातांत सोडटा सोम्या. कित्याक म्हाका जाय तुवें म्हज्या कुटुंबा विशयेंत म्हणलें, आज ह्या घराक तारण आयला. तो एक सोप आज म्हज्या कुटुंबा विशयेंत उलय सोम्या, पुरो. दुसरें कांय नाका म्हाका. आनी त्या देखून घालता म्हजो हात तुज्या हातांत. आतां आनी जावं म्हज्या कुटुंबा विशयेंत या दुसऱ्या खंयच्याय विशयेंत हांव कंत करिना धन्या. आनी जेन्ना त्या कश्टाचो उडास म्हाका येता, तुजे मुखार मोळ म्हज्या दोळ्या मुखार हाडटा आनी तुज्या बासवणेचो उडास काडटा. आज ह्या घराक तारण आयला, सगळें तुज्या हातांत सोडलां. तूं म्हजे खातीर वावर करीत आसाय. आनी नव्यान गायन गायता, तुज्या हातान म्हजो हात. तुज्या हातान म्हजो हात,
जेजू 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 धरतावा तुझ्या हातान मोजो हात जेजू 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 घालता हांव तुका तेंकून विश्वासान जेजू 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 धरतावा जेजू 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 धरतावा जेजू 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 धरतावा सुम्याच्या हातांत आम्ही सगळे सोडून दिला सुम्याच्या हातांत आम्ही घालले ते सगळे ताणे आपल्या हाती घेतला सगळे तुझ्या म्हज्या बऱ्याक तो बदलीत आसा ओ विश्वास आमी दवरया भाव भयणांनो आनी ह्या विश्वासान देवाचे बेसांव आमी स्विकार करुया जाता जाल्यार दिमी घालात Sacramenta popovi Sacramenta doivi Sormoi mani dinva tujiz Sausoda Sacramenta popovi Sacramenta doivi Sormoi mani dinvas tujit Sausoda Sacramenta popovi Sacramenta doivi Sormoi mani dinvas tujit Sausoda